पाचवे उन वयतली हय कितली खंयची इस्कॉलान वयतली गणानत इस्कोला तुमी शिकल्या आमी शिकून आपण भुरगीं शिकोवपाची भुरग्यां शिकयतले तुमी पूण जातली तुमचे कडेन जातली टायट करता शिकता काय ना ते तुजी कितली आसा माझी आसा 3 जाण चेडवां आनी 2 जाण चेडे वयता इस्कुलान वयता शाळेन वयता हय बरी शिकता शिकता तुमकां कितें विचारता बीन विचारता पण आमी सांगता तेका बरी शिका म्हणून बरो अभ्यास काडा म्हणून पूण ती घराक येवन परत तेका सर ट्युशन दिता तेंकां ट्युशनान शिकता बरी बरी शिकता तुमचो भुरगो मोठो जावपा जाय असो दिसना मोठो ऑफिसर जावपा जाय असो दिसना तुमकां ऑफिसर जावपा जायूच ते आमचे घरदार ना काय ना घर फुडें सो भुरग्यांचेर तुमी आशे दवरता भुरगीं शिकपाचें आनी आमकां वयर काडपाचें तुमची 13 भुरगीं ह्या वर्सा इस्कॉलाक वचपाची पाचवेक कशें दिसता तुका बरें दिसता तुमी शिकल्या भुरग्यां शिकयतले कितले पर्यंत शिकयतले जाता तितले पूण मोठो ऑफिसर जावपा जाय असो दिसता तुमकां भुरगीं आनी तुमकां आतां लायट बी सारकी आसा एकूच बल्ब तुजी कितली भुरगीं वयता शाळेन वयता पूण इस्कॉला वचपाची कोण आसा एकटी इस्कॉला वचपाची पूण तुमी डेली धाडटले इस्कॉलान डेली धाडटले निरंकाल एरियेन जे वानरमारी जांकां कातकरी जमात म्हणटात ते कितलीशेच वर्सां जालीं हांगा झोपड्यांनी रावतात आनी तेंची जी भुरगीं आसा ती शिगणेवाळ जे हांगसरल्यान 1 किलोमिटर अंतराचेर आसा ते शाळेन शिक्षण घेता ह्या वर्सा पयलेच फावट 13 भुरगीं तेंची 4थी पास जावन गणनाथ हायस्कुलान 5वीचें शिक्षण घेवपाक तयार जाल्लीं आसात अत्यंत म्हत्वाचें म्हणजे ह्या जे भुरगीं आसा ही कातकरी जमातीची भुरगीं आसा तेंचे जे आर्ट आसा ते एक वेगळ्या प्रकारचे आसा तेका खूब डिमांड आसा जे कावी पेंटींग आसा तेका ही भुरगीं खूब आकर्शीक आनी बरे तरेन पेंटींग करता अशें तेंचे जे टिचर्स आसा तेंचें म्हणणें आसा ही आतां 13 भुरगीं जी 5वेक वयतलीं ही पयलेच फावट ह्या भागांतल्यान स्कुलान वचपाचीं आसा जेंकां गणनाथ हायस्कुलान रोखडेंच आतां एडमिशन मेळटलें ही भुरगीं आपली मोठी चड शिक्षण घेवन मोठी जावची आनी तेंचें घर आनी तेंचे जे समस्या आसा त्यो सोडयतली ह्या आशेर सद्या तेंचे पेरंट्स आसा सो सरकारान ह्या भुरग्यांक शिक्षण दिवपा खातीर खास सोय करची जेणे करून ह्या भुरग्यांचो फ्युचर आसा तो बरो जातलो आनी हो समाज सुदारपाक खूब मदत मेळटली अशी स्थानिकाची म्हणणें आसा अत्यंत म्हत्वाचें म्हणजे जे भुरगीं सरकारी प्राथमीक जी स्कूल आसा ते टिचर आसात ज्यो खूब मेहनत घेतलेली आसा तेंच्यांनी आनी तेंच्यांनी जे शिक्षण तांकां दिलां तें खरेंच तेजे प्रतिसाद तेंच्या भुरग्यां कडच्यान दिसून येता आनी ताका लागून ही भुरगीं मुखार कोण तरी जातलीं असो ह्या टिचरांचो समज आसा ह्या टिचरांनी ह्या भुरग्यांक शिकोवपा खातीर खूब त्रास घेतलेले आसा अशेंय तेंचे कडच्यान आयकोंक येता द वॉयस खातीर निरंकलच्यान स्वप्नीश च्यारी The voice for Coin.